Like, subscribe, and get notified. Activists have demanded the resignation of Chief Town Planner Rajesh Naik due to his controversial decisions and extension of service. On 1st October, NGOs and activists will clean the TCP office and demand the resignation of Chief Town Planner Rajesh Naik, who was granted an extension in service despite controversy. Naik was supposed to retire in April 2024, said activist Swapnesh Shelekar. He accused Naik of endorsing large-scale land conversions, undermining Goa's planned development, and threatening the state's future. ह्या दिसांनी गोंयांत रियल इस्टेट माफियान कितें धुमाकूळ घालून थेयल्लो आहा तो आमी सगळ्यांनीच पळयल्लो आसा इश्टानो. आनी आमी परत परत हेजेर विशय काडीत आसता, हेजेर उलयत आसता, आवाज उखलीत आसता. पूण आमी एक म्हत्वाची गोश्ट विसारतात, तें म्हटल्यार हे ब्युरोक्रेट्स, हे जे ऑफिसर्स जे ऑफिसान बसलेले आसता आनी आमी पॉलिटिशियनांक आमच्या गाळयो घालीत आसता, तांकां बरें वायट म्हणीत आसता. पूण हे जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा पळय ते तेंचे आतां कर्मचारी जावन बसलेले आहा, जे सॅलरी गव्हर्मेंटा कडल्यान घेतले पूण कामां हेंची करतले, ब्रोकरांची, जे मिनिस्टर म्हणून बसलेले आहा. सो आतां इश्टानो 2 ऑक्टोबर येवपाचो जालो, हेंची आतां नाटकां चालू जातली, आपुणूच व्हरोन कचरो घालतलो आनी आपुणूच साफ सफाईची कामां करतात शें दाखयतले पळय. तितून ह्या 2 ऑक्टोबराक आमी कितें तरी एक इम्पॉर्टंट काम करया. 2 ऑक्टोबराच्या आदल्या दिसा 1 ऑक्टोबराक एक प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केला TCP डिपार्टमेंटाच्या समोर पाट्यार पणजे. हो प्रोटेस्ट कितें आनी कारण कितें तें समजून घेवया पयलीं. चीफ टावन प्लॅनर म्हणून एक पोजिशन आहा, जो की हेड ऑफ डिपार्टमेंट ह्या TCP डिपार्टमेंटाचो, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचो. तो जावन आसा बाब राजेश नायक. बाब राजेश नायक ह्या वर्सा 2024 एप्रिलान रिटायर जावचो आसलो. पूण तो बरें काम करता, कितें गोंय विकपाचें, मिनिस्टरा वांगडा बसून, ब्रोकरा वांगडा बसून. म्हणून ताका मिनिस्टरान एक्सटेन्शन दिला की आनीक थोडे जागे वीक रिटायर जावच्या पयलीं, आमी मेळोन धंदो करया आनी तूं मागीर सुशेगाद रिटायरमेंट घे. काय दिताय काय ना देवाक खबर, काय ते बदानी सारकें एक्सटेन्शनाचेर एक्सटेन्शन चालू उरतली सायकल ती. पूण हो जितले दीस त्या खुर्चेर आसतलो तितले दीस गोंयाक धोको आहा इश्टानो, हें आमकां पयलीं मान्य करून घेवपाक जाय. त्या कारणाक लागून ह्या वर्साच्या गांधी जयंती दिसा कचरो व्हरोन उडोवन साफ करच्या पुरतीत आमी मर्यादीत रावया नाका. हे नाटकां करतात पळय तसले. आमी कितें करया, सिस्टम क्लीन कशी जातली तेजेरूय लक्ष दिवया. आनी त्या हेतून विथ दॅट ऑब्जेक्टीव आमी हो 1 ऑक्टोबर सांजे 3 ते 5 ह्या वेळाचेर एक प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केला. प्रोटेस्टाक कितें कितें आसतलें ते ह्या इन्विटेशनाचेरूच इश्टानो मेन्शन केल्लेलें आहा. हो एक सायलंट प्रोटेस्ट आसतलो, पीसफूल प्रोटेस्ट, सायलंट प्रोटेस्ट. स्लोगरिंग आसचें ना, भाशणबाजी आसचें ना, नारेबाजी आसची ना, मायक आसचो ना. म्हत्वाचें म्हटल्यार शांतपणेन थंय एकठांय जावपाचें, TCP ऑफिस क्लीन करपाचें, TCPच्या अवती क्लिनींग करपाचें. आमी करया तें. आमचें ऑफिस न्हू तें, गोंयकारांचें ऑफिस तें, गव्हर्मेंट ऑफिस तें. गव्हर्मेंट कोण? वी द पीपल. सो आमी साफ सफाई करया. तशीच सिस्टमूय क्लीन जावपाक जाय. म्हणून राजेश नायकाक सांगया, बाबा रे पुरो, तुजी सर्वीस खूब जाली, आमकां खूब फोंडान घातले तुवें आमकां गोंयकारांक, आतां पुरो कर, रिटायरमेंट घे, घरा चल. The appeal to the people actually from Chandor more and from everywhere. Swapnesh, a member of the civil society, Goenkarik Palik Tarache, has given a call to gather on the 1st at 3 o'clock in front of the TCP office in Panjim, Patok. I appeal to everybody to come so that we show our interest of saving Goa. The actual person that signs this permission is the TCP Chief Town Planner. So let's target and give them memorabilia. More the people, more the number, better is the nation. So let's keep it simple. Let's go there and let's help Swapnesh for doing what he's doing. Bureau Report for Herald TV. Watch on Herald TV.